आज आम्ही मोंती साहेबीन पिडेवंताची भलायकी हो विषय घेतला. होच विषय मनान धरून हे पवित्र मिसाचे बलिदानांत वांटो घेवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोंती साहेबीन जायती आपली विनवणी आमकां दिता आणि आयज खेरीतपणी सगळ्या पिडीवंतांक कसली ना कसली पिडा आमच्या जिवितांत आसा. जांकां आमी वळखता तांचो आमी उगडास करूया. जायते पावटी आमकां सोयेक मेळ्ळे हे पिडेंत आसलेल्या मनशा खातीर मागून आमी हो सोयेक ओगडायला. तांचो हुस्को धरूंक ना, तांचे खातीर मारेचे मोदस्तेन विडवणी करूंक ना. हे आनीक सगळ्या आमच्या पातकां खातीर जेजुताय प्राचित करून दुख धरून बोगसणे मागुया. सगळीं म्हणुया, हांव पातकी सोदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो सगळ्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोग अपराध. हे पासत घेवन सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूट कर, क्रिस्ता काकलूट कर, सोमिया काकलूट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, भो भाग्यवंत आंकवार मारये आमी आज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे वेळोवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर आमकां पेकोवणी दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं जो तुजे ताय जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्योत पावलून कोरीतकारांक बरयलोली पयली चिटी वेले वाचो. बाबा भयणानो, तुमचे मदीं पोजडपण वसता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायले घेवन रावता. कितले पोजडपण ओन बावार्थ्या मदीं लेगून वचना. अशें आसता
तुमची बडाय कित्याक? असले कर्तूब केला ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुम्ही रुदोन केला जाल्यार अदीक बरें जाते. जरूय कुडीन हांव तुमचे पासून पयस आसा, तरूय मनान हांव तुमचे मदीं आसा. आनी तुमचे मदीं आसलोलेच भाशेन असले पोजडे कर्तूब केला ताचेर हांवें फर्मोण मारलां. आमच्या सोमया जेजूच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोमया जेजूचे पोदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोमयाच्या दिसा ताच्या ओतम्याक तारण मेळचे खातीर ताका सैतानाचे आधीन करूंक जाय. तर तुमची बडाय पळकी. इल्लेशे आमटे सगळे कालोयलोले पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटूच पोरणे आमटे भायर उडोवन नवे कालोयलोले पीठ जायात, कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटूच आदले आमटे मुणगे विकोटायचे आनी खोटेपणाचे आमटे घेवन न्हय, आमटे नासलोले मुणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परब समोरुया. देवाचे उतोरे आमचो जबाब जावं दी. तुझ्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. बरोबर म्हणुया, तुझ्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय, नुस्त्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरवीस्ट मनशांक तुजे मुखार बडाय करूंक तांक ना. जबाब, तुझ्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. ओनीत करतल्यांक तूं विटेताय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाश कोत्ताय. रोगताक तानेल्ल्या आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पर कांटाळो येता. जबाब, तुझ्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपान शरणा घेताय तांकां सगळ्यांक संतोषाचे उल्हास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भक्त तुजे सवे संतोषान मुरगोडटात. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. शुभ वर्तमानाचे परगटणेक उबी रावया. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव कोत्तात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
त्या दिसांनी मारिया उठली आणि दोंगरी वातावरण जुदाच्या एका नगरान दोडवडून गेली आणि जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नोमान केले. एलिझाबेथीन मारयेचे नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसब्यांत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. त्या व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणे म्हणलें, अस्तोऱ्यामध्ये सुभागी तूं आणि सुभागी तुझे कुशेचे फळ. आणि म्हज्या सुम्याची आवय म्हजेशी येवची म्हण म्हाका खंयच्यान फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुशव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली. आणि देवान तुका सांगता तें पूर्णतायेन पाळून येतलें म्हूण तुवें बाबाट दवरलोय देखून तूं सुभागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्यानो म्हज्या हांगा देसान परदेसांत असलेल्या मोगाच्या मुंती सायबिणीच्या भक्तांनो, अशी इंग्लीश भाशेन एक म्हणणी आसा ताचो हांव उगडास करता. If pride is lost, nothing is lost. If wealth is lost, something is lost. But if health is lost, everything is lost. आमच्या जिविताच्या अणभवांत आमी अशेंय म्हणूंक जाता, मनीस जायतो वावर करून जोडटा आनी भलायके पासत वावर केल्लो जोडलोले तो मोडटा. ही म्हणणी आनी समजणी आमकां जाय तें कितें सुचयता आनी दाखयता. भलायकी जिवितांत भोव म्हत्वाची म्हूण आमकां समजून येता. आनी भलायकी म्हत्वाची म्हणटच जेन्ना मनशाच्या जिवितांत टेन्शन येता, पिडा येता, मनीस घाबरता, भियेता, आकांत कसो ताच्या जिवितांत येता. मनाची काळजाची जिविताची शांती कोणें चोरून व्हेली कशी ताका दिसता. हांगा तुवें धांवता हे दोतोराक आनी खंयच्या दोतोराक मेळूंक सगल्याचें आयकता. हे वखद तें वखद घेवन इतलो दुडवांचो उपयोग करता, पूण निमाण्या वेळार ताका दिसता कांयच फायदो जालो ना. जिवीत दुखी जाता, बावलोले कशें जिवीत जाता. पिडा मनशाक सतायता. जायते तरेतरेची वेगळे वेगळे भाशेची पिडा आसात. कॅन्सर, प्रेशराची पिडा, काळजाची, मोनाची, कुडीची, पजळपणाची पिडा, जायते तरेतरेची पिडा आसात ज्यो मनशाक सतायता. पण जायती मनशां आसात, थोडी मनशां म्हणटलो ती म्हणटात आपल्या कसलीच पिडा ना. आमी घोटायेन भरलेली मनशां, आमकां बरी भलायकी आसा अशी ती म्हणटात. अमेरिकान एक तरणाटे मेलनी मसून हे चेडूं म्हणटा, आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लम, म्हाका कसलेंच सिकनेस ना,
नेवर एक पावट पासून हांव दुयेंत जावंक ना म्हणटा ते. हे चेडूं फुडें म्हणटा, हांव राती 5 वरां न्हिदता आनी म्हजें सगळें इस्कोलाचें शिकप हांवें मात्र 3 वर्सांनी केलां म्हणटा. आनी सुमाराक हांव 30 वरां काम करता, वार करता अशें म्हणटा. आनी इतलेंच न्हय, कोणूय जर म्हज्या कंपनींत आपली शिफ्ट करूंक येना जाल्यार तांची शिफ्ट ती बरी ना जाल्यार तांची शिफ्ट हांव करता. हे आर्टिकल टायटन्स ऑफ इम्युनिटी हाचेर बरयलोलें आसा. प्रितीच्यानो, ह्या दिसांनी जायतो लोक आमी भिवून, ही व्हडली पिडा आयल्या ताका भिवून इम्युनिटी वाडोवंक जायतो तोकोस घेता. पूण प्रितीच्यानो, हांगाच सगळें सोंपना. कुडीचेंच पळयल्यार जावचें ना. आमकां देवान व्हडलें देणें दिलां, कूड आनी आत्मो. हे दोनूय वस्तूचो आमी सांबाळ करूंक जाय. आनी बरे भाशेन सांबाळ करतले जाल्यार, कसलीच बी व्हडली पिडा आमी पयस करतले जाल्यार आमकां सायबीण मायेच्या तळार वचूंक, ताच्या जिवितांत वचूंक गरज. ती आमकां जाय ते शिकयता, ती आमकां जाय ती पेकोवणी दिता. कुडीची आनी आत्म्याची पेकोवणी आपले विणवणेन, आपल्या पुता सवे विनोती करून ती आमकां फावो करता. प्रितीच्यानो, म्हूण ती सायबीण पिडेवंताची भलायकी, तीच आमकां भलायकी दिता. म्हणटच आमी तिच्या जिविताचेर, तिचे सोरशी वचून जाय थोडेशें शिकुया. पयले सुवातेर ती पिडेवंता सवे आप कुशेन हुस्को दाखयता. जेजू सांगाता हुस्को दाखयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां कोण भाशेन मारिया ही आमची सायबीण माय पांयान चलून वचून आपले कुटुंबिनी इलिझाबेथीक भेट करता. अशें इंग्लीश भाशेन म्हणटात, टू अ फ्रेंड्स हाऊस द रोड इज नेवर लॉंग. ती जाणा आसली म्हजी कुटुंबिनी इलिझाबेथ पिडेस्त आसा म्हूण. तिका भेट करूंक तूं येता, आपलो सगळो हुस्को तिका दाखयता. आपलें जिवीत, दुसऱ्याच्या जिविताची पिडा समजून आपल्या जिवितान आयलोलो जेजूक दुसऱ्याक दिवूंक ती हुस्को दाखयता. दुसरे सुवातेर सायबीण माय पिडेस्त जाल्ल्या मनशांक पेकोवणी दिता. आनी हेवूय आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां. एलिझाबेथ मारयेचे नोमान आयकना फुडें तिचे कुसवेंत आसलोलो बाळक उडी मारता, खुशालकायेन उडी मारता आनी ती पवित्र आत्म्यान भरता. प्रितीच्यानो, हांगासर सायबीण माय न्हूच आपुणूच, पूण जेजू सांगाता इलिझाबेथीक कुडीची आनी आत्म्याची पेकोवणी दिता. पवित्र आत्मान इलिझाबेथ भरता म्हणटच तिची कूड पवित्र आत्म्यान भरली म्हणटच कुडीची आनी आत्म्याची दोनूय जे देणे आमकां फावो जाला. सायबीण माय जेजू जो तिच्या कुसव्यांत आसा ताचे विडोवणेन इलिझाबेथीक जुवां पेकोवणी फाव करता. थोडोसो बॅकग्रावंड सजमल्यार आमकां सजमून येतलें. 5 म्हयने एलिझाबेथ एकसूरपणान सारता. एके भाशेन आपल्याकूच हावस एरेस्ट केल्ले ते भाशेन आप जिवीत जियेता.
लोजेन जिवीत जियेता, आपल्याकूच लुपोवन दवरता, भियेता लोकांक, लोक म्हाका कितें म्हणटले, इतले जाणटे पिरायेर घर बेश्ट हांव आसा, म्हणटोच आपल्याकूच हावस एरेस्ट करता आनी कसली पिडेंतली व्हारून सायबीण माय एलिझाबेथीक भेटता आनी हाची पेकोणी सायबीण माय दिता. प्रितीच्यानो, इतलेंच न्हय, फुडें एलिझाबेथ व्हडल्यान म्हणटा, म्हजे सुम्याची आवय, म्हजे सवें येवचें म्हूण म्हाका खंयच्यान फावो जालें. म्हजे सुम्याची आवय, सोमी म्हटल्यार सडवणदार जो सुटका दिता, जो एलिझाबेथीक भेटता आनी फावो करता. प्रितीच्यानो, कुडीची आनी ओतम्याची पेकोणी मारिया जेजूचे विणवणेन एलिझाबेथीक आनी जुवांक दिता. मागीर फुडें आमी पळयता जुवांचें जिवीत कितलें सोबीत जिवीत. रस्तो तयार करता ते जेजूक सोडवण परगटूंक. तिसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, मारिया आमची सायबीण माय, आपल्याच जिवितांत तिणें पिडा अणभवली. जेजूक जेन्ना ती जोड दिवची आसली, हांगा तूंय भोंवता, हे घरार दुसऱ्या दारार मारता, कोणूच तिका जागो दिना, पिडा घसरता. जेन्ना ती जेजूक देव तेंपलांत मंदिरांत समर्पूंक वेता, थंय सिमियोन हो सेवक तिका म्हणटा, तुज्या काळजांत तलवार तरसात आसपास विंतेली. आनी मागीर उपरांत जेजू जेन्ना कालवारचो दोंगर चडटा, 3 पावटी पडटा आनी खुर्सार मरता, तो सैनीक वेता थंय आनी एक बालो घेवन जेजूची कूस विंता. प्रितीच्यानो, सगली पिडा सायबीण माय सोंसता. ती जाणा आसली, म्हजो बरो व्हडलो वावर आसा, पिडेवंत मनशास पावून, कोणा वरवीं, जेजू वरवीं तिणें तिका जेजूक तिणें जोन दिला. ताचे विणवणेन, ताचे ताय मागून ती आमकां पावता, आमची पिडा पयस करता, आमकां सांबाळटा. प्रितीच्यानो, सायबीण मायच्या ह्या विणवणेचेर आमी विस्वास करुया. ती आमकां सदांच पावता. सगळे तरेतरेचे पिडा आमच्या जिवितांत ज्यो आसात त्यो पयस करता. ताचीच विणवणेचेर आमचो विस्वास खूब आसूं. ती आमकां सदांच पावूं, आमकां सगल्यांक तिच्या गोपान जागो मेळूं. ह्या दिसाचे बलिदानांत आमी सगल्यांक कश्टवतल्यांक, पिडा आसलेल्या खातीर मागुया. Jimmy wanted Jimmy Kinna, C90. Amen.
तुवें दिला मनशाच्या भावांनी तो आमकां जिविताचो आम्ही तुका भेटयता दिला मनशाच्या भावान केला तो आमकां आत्मीक म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनीक तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावं निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा तुझ्या भक्तांचो वैभवा खातीर तूं अजापोंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो भगवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनीक तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवळाय आमी वाकाणटा शेकान शेक पृथुमीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सर्व काळे मनशाताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोळाय तुज्या लांबेक चाकुर्णीचेर कपलुटीन तुवें नदर घाली आनी असो सडवडणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार ताचे वाकाणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कड आनीक रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणले तुम्ही समेस्त घेयात आणि आतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या अनेक सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट पोरगो ठुया सोम्या जेजू आमी बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक तुजे पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर वेस्तालोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस आमच्या भगवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो परवसो दुरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखाम ओळो पळोवंक फावो कर सगळे पिडेस्त भावा भयण्या खातीर आमी मागुया कश्टावतात ती आमच्या मागण्यांची गरज तांकां आसा हातांत कोंत धरून आमी आमची मागणी तांचे पासत उबारुया ही व्हडली पिडा आसा ती सायबीण मायचे विणवणेन पयस जावंक आमी मागुया आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भगवन दोन दुतांनी सर काळे दुखां मनवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकयल्लें प्रार्थना सगळीं आमी भावार्थान मारयेचे विणवणेचेर विस्वास करूंक तेंच प्रार्थना आमी व्हडा भावार्थान करुया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो एक राज आसा आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान नोत्रेकता तर तुजे उदार काकलुटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय
सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक उडले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी आमी सुभागी तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकूच म्हाका भलायकी मेळटली Mongar Jesu your speak the people. Please touch good. Please touch good. Please touch good. Please touch good. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करूया जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक आमकां भाग मेळूंक ना देखून ह्या आत्मीक कोमनेवाच्या मागण्यांत वांटो घेवया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोक मानता सोगटा परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. हांव तुजेर पात येता जेसू. आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सडवडणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान तेंच जिवान दिसान दीस उदीक भरून आमचें जिवीत तुजे सडवलेल्या भुरग्यांच्या मोगाचें जिवीत जावं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. ओ किरीत आशिर्वाद जशें आमी तेरसान मिसान नियाळला पिडा सोंसतल्या पासो आमच्या जणेतल्या पासो पळय आमी मागुया. किरीत भाशेन कोवीड दुयेंस जालां आमच्या गोंयांत, कुडीक आमच्या गांवांतूय खंय आसत तांचे खातीर मागुया. कॅन्सराची पिडा गोंया वाडवता ती आमच्या भावा भयणां खातीर मागुया. आमचो उजवाद ह्या पिडेस्तांचेर पाठोवं. ह्या आशिर्वादांत आमी वांटो घेवया. स्वाम्या, बरें करीत आनी सगळ्यांची पिडा शिडा काडीत तूं गेलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता. तुज्या पिडीवंत चाकराचेर बोलेपणान तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, आत्म्याचें तीरपण, दुखी कोतीनी सोस्तिकाय फावो कर. तांची भलायकी तांकां परतून दी. हे पोरी बाबा मोण्याच्या एकवटान परतून येवन सोदोस तांकां मेळूं आनी सोदोसान तुका वाखाणूं. ही पिडा सोसूंक तांकां बोड फावो कर. तुजीच खुशी म्हणून ओळखून घेवन सोडवणीच्या वावरा खातीर ही पिडा कोस्ट सोसूंक तांकां आदार दी. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणां. बरे तरेन आमी 9 दीस सायबिणीच्या सांगाताक तेच मीस करून देवाच्या उतराचेर नियाळ करून चाललो. देवाक आर्गां, सायबिणीक वाखाणली. फाल्यां दोबाची परबीचे मीस 5:30 वाजता बरे भाशेन तयार जावया. बरे भाशेन घरा लागीं आसात तेन्ना बरे भाशेन न्हेसूया. एक 5-10 मिनटां आदीं जागो घेवन आल्तारा मुखार आमी तयार जावया. सायबीण माय आमकां आपली कृपा दिता. बुधवारा दिसाक पिडेवताक आनी जाणट्यांक विभाग 7 आमी कमुन्यांव वांटलेल्या. इग्रोज आमी उक्ती करता तेन्ना आमी सांगलां जायतो सहकार तुमचो जाय आनी तुमी आमकां सहकार दितली म्हूण आमी जाणा. गवडी फिरगो सभेचे वांगडी तुमचे लागीं जी कोण मिसाची भेटीन हाजीर जातात ताची नांवां घेतले. कित्याक मिसाची एक मिसाची भेट आमी समुदाय प्रमाणे मांडून हाडटले. देवाच्या दारान सगळे बरी भाशेन जावन आमचो आवंडो आनी हो तुमचो बी आवंडो जावं दी. सगळ्यांक तुमकां एक बरी खुशालकायेची रात आनी
फाल्यांचो आख्खो दीस आमी तुमकां ओंवेता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं. वचुया मोगान आनी शांतीन जीव भलायकेन जीव तुमकां धाडटा.